सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. प्रार्थुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, आमी तुका वाकाणटाव. पातकान गायाळ जाल्ल्या मनशांक आपलें रगत वारोवन एकठांवचे खातीर आनी एकाच इंडान एकठांवून एक गवळी कसो तांकां सांबाळूंक आनी तांचो परामोस करूंक तुवें तुज्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय. देखून सर्वेस्परा आमी तुजे कडेन मागतांव. तुजीं भुरगीं तुजेर विस्वास दवरून हांगा चलून आयल्यान आनी ह्या खुर्सा मुळी आपली मागणी तांणी भावार्थान घाल्यान तांच्या गोरजांचेर तुजे कोणवालायेची दिश्ट घाल. तांचे कोश्ट तूं हळू कर. तांच्या गोरजांक तूं पाव आनी ह्या तुजे शीं चोडटल्या दुंपाच्या पोरमोळान तुज्या पुतान खुर्सा वरवीं जोडलेले सोडवणेचो तांकां फोळ लाभय. हें आमी मागतांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांची शांती तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो, कोरेस्माच्या काळान आमी भितर सरल्या आनी आयज पिराजीत काळाचो पयलो आयतार आमी समोर उमता. आनी ह्या उत्सवीक वर्सान हो कोरेस्माचो काळ आमकां जेजूच्या पाटलावदारांक खेरीतूच म्हत्वाचो काळ. ह्या उत्सवीक वर्सान फ्रांसीस आमचो पाप साहेब आमकां बोरवाशाची यात्रेकारां कशीं जियोंक उलो मारता. आनी देखूनच ह्या आयचे चलपाचे भावार्थाचे यात्रेक ओर्ताबरीत विशय विंचून काडला. बोरवाशाची यात्रा चलुया, शुभ वर्तमानांची परगटणारां जावया. जेजू बोरवाशाचो यात्रेकार कसो ह्या संवसारांत चल्लो आनी खेरीत भाशेन आमची सोडवण करूंक आमकां पातकाच्या गुलामपणांतली सोडोवन देवीक जिविताचे भागीदार करूंक कोश्टांची वाट तो चल्लो. खुरीस घेवन कालवार दोंगराची वाट ताणें तांकून खुर्साचेर आपल्या जिविताचें समर्पण करून खरो बोरवासो फांकयलो. शुभ वर्तमान ताणें परगटलें. ह्याच मनान आमचे कोश्ट जेजूक भेटोवन मागणें करून पिराजिताच्या मनान आयज आमी ही भावार्थाची यात्रा चल्ल्या. एक और बोर परम संस्कारा मुखार आमचें जिवीत देवा मुखार आमी दवरलां. आनी ह्या वेळार ह्या मिसाचे भेटेन जेजूच्या मरणा पुनर्जिवंतपणाचो गूट भोगतीन समोर उमतना हें देणें आमकां सगल्यांक आनी आख्खे गोंयचे पवित्र सभेच्या वांगड्यांक आमी मागुया. ह्या पिराजीत काळान आमचें जिवीत आमी सोडून आमचें जिवीत आमी नव सरून आमचो भावार्थ आमी खोलावूंक, आमचो बोरवासो आमी फुलोवंक आनी आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान भाग्योंत फ्रांसीस शावेरा भाशेन, भाग्योंत जुझेवाजा भाशेन आमी बोरवाशाची किर्णां जावंक आनी शुभ वर्तमानांची उर्बे बरीत परगटणारां जावंक ह्या मिसान देवाचे कृपेचें बोळ आमकां मागुया. आनी हे बाबार्थाचे दोबाजीक समोरमणेक तयार जावंक आमच्या जिवितान पातकाचो आनी आपलेपणाचो काळोख आसा म्हूण ओळखून खालतीकायेन देवाचें आनी एकामेकाचें भोगसणें मागूंक आमी तयार जावया. सगलीं सांगाती देवाचे काकळुतीक उलो मारुया. हांव पातकी सोर पोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भागिवंत सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी सगलीं आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों. Christe
Pratuya. Sorginच्या बापा, पवित्र आत्म्यान बोललोलो तुजो पूत जेसू स्नान घेतोच ओरोण्यान गेलो. थंय 40 दिसांच्या उपासान आनी देंवचाराच्या ताळण्या वरवीं ताची परिक्षा जाली आनी तो सोयतिवंत जालो. तशेंच आमकां तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांक तूं पवित्र आत्म्यान भरताय आनी आमचे जिणेन दोणवण करूंक आनी देंवचारा लागीं झुजूंक आपयताय. हे परिक्षेन आमी तुका विस्वाशी रावूंक आनी जोयतिवंत जावंक तुज्या पवित्र आत्म्यांचें आमकां बळ दी. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवडकी चलयता सासणांच्या सासणांक. देवान आपलें उदारपण आमकां दाखयलां आनी आमचे यात्रेंत आमकां सांगात केला हाचो उगडास दुसरे समृद्धीचें पुस्तक करता. ताचेच जिविताचे यात्रेंत देवाचें उतर सोत मानून वेव्हारांत घालून बागेंत पावलू बोळ करता जाल्यार शुभ वर्तमानान जेजूच्या ओरोण्याच्या यात्रेचें पैण आनी जैत स्पश्ट करता. देवा उतरांतल्यान बोरवशाचो संदेश चितान आयकुया. दुसरे सुमूर्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइसेस आपले पोरचे कोडे असो उलयलो. उपरांत याज्ञीक तुज्या हातांतलो पांटुलो घेतलो आनी सर्वेस्परा तुज्या देवाचे वेदी मुखार दवरतलो. उपरांत सर्वेस्परा तुज्या देवा मुखार तूं अशें उलयतलोय. म्हजो बापूय जावन आसलो एक आरामेकार आनी गांव नासतना हांगा तुंय तो भोंवतालो. तो इजिप्ताक गेलो आनी तुंय आपणा बरोबर ताणें थोड्यांच मनशाक व्हरूंक एक पोरको मनीस कसो आपलें बिराड केलें. आनी तुंय त्या मनशाची संख्या वाडोन गेली आनी ती एक व्हड पोदवेदार आनी अगणीत पोरसां जाली. इजिप्तकारांनी आमकां बरे भाशेन वागयलीं ना. तांणी आमकां त्रास दिले आनी आमकां चाकरां केलीं. मागीर आमी सर्वेस्पराक आमच्या पुर्वजांच्या देवाक उलो मारलो आनी सर्वेस्परान आमचो उलो आयकलो. आनी ताणें आमचे दोग दोग कोस्ट आनी गुलामपण पळयलीं. तेन्ना सर्वेस्परान आपले पोदवेन आनी बोळान आनी व्हड भिरांतींची ओचोरयां आनी अजापां करून आमकां इजिप्तांतलीं भायर काडलीं. आमकां हांगा हाडून हो देस ताणें आमकां दिलो. ह्या देसांत दूद आनी मोव व्हांवतात. आतां सर्वेस्परा जी जमीन तुवें म्हाका दिली तिचें पयलें फळ हांव हाडटां. आनी तुमी तें फळ सर्वेस्परा तुमच्या देवा मुखार दवरतल्यात आनी ताचे मुखार तुमी सोरपोट पडटल्यात. देवाचें उतर हें.
मोसो किल्लो मोसो देव तुजेर विस्वास तो पुरत Dora tudzież koslic white eugena Tudzia tombu soshi pida paucina Kuicia noi tu veshi tu karaku Tane आपल्या दूता o kongala Fatrak tu sopaya dolna sapu आपल्या हातानी ते तुका सांबाळून तुरथोले सोरपाचेर आनी फुरशांचेर तूं चलतलोय शिवाक आनी नागांक तूं मोस Tomogan maka chiktun rauta देखून हांव ताका भारतलो म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो तो म्हाका उलो मारता तेन्ना हांव ताका जाप दितलो आकांताक हांव ताच्या सांगाताक आसतलो हांव ताका वाटायतलो आनी व्हड करतलो भाग्यवन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप बाबा भयणानो समोर कितें शिकयता सोप म्हणजे आमी पोरगोट केला त्या बाबाटाचो सोप तुमकां एकदमच लागीं पावला तो तुमच्या ओंटांचेर खेळटा आनी तुमच्या काळजांत रिगला जेजू सोमी म्हूण तुज्या ओंटांनी उचारशी जाल्यार आनी ताका देवान मेलेल्यांतलो जिवंत केलो म्हूण काळजांत थावन सोत मानशी जाल्यार तुजें तारण जातलें काळजांत थावन सोत मानल्यार मनीस प्रमाणीक जाता ओंटांनी उचारशी सांगल्यार मनशाचें तारण जाता ताजेर विस्वास दवरतात तीं सगलीं कधीच लोचेक सांपडची नात अशें पवित्र पुस्तक सांगता म्हणटच जुदेव आनी ग्रेक लोकां मदें कसलीच अंतर ना जाली कित्याक सगल्यांचो सोमी एकलोच आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक पावूंक खूब ग्रेस तो कित्याक सोम्याचें नांव घेवन ताका उलो मारतात तितल्यांकूय तारण मेळटलें देवाचें उतर हें उद्गाराक आमी सगळीं उबीं रावया हुंड्याच वरवीं न्हू पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या त्या उतरा वरवीं मनीस
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. लुका परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. पवित्र आत्म्यान बरोवन जेजू जॉर्दना तावन परत आयलो आनी आत्म्यान ताका ओरवण्यांत व्हेलो. थंय 40 दीस भर देंवचार ताका नाडीत आसलो. त्या दिसा पोटी ताणें कांयच केलें ना आनी ते दीस जातूच ताका भूक लागली. देंवचारान ताका म्हणलें, तूं तर देवाचो पूत, ह्या फातरांक उंडो जावंक आज्ञा कर. पूण जेजू ताका असो परतीपाळ केलो. पवित्र पुस्तकार बरयलोलें आसा तें हें, उंडोच खावन मनीस जियेना. उपरांत देंवचारान ताका एका उंच जाग्यार व्हेलो आनी एकेच घडये भितर ह्या संवसारांतलीं सगलीं राज्यां ताका दाखोवन म्हणलें, ह्या सगल्या राज्यांची पदवी आनी मोहिमा हांव तुका दीन, कित्याक हें सगलें म्हजें स्वाधीन केलां आनी म्हाका कशी आसा ताका हांव तें दितां. तूं म्हज्या पांयां पडशी जाल्यार हें सगलें तुजेंच जातलें. तेन्ना जेजून परतीपाळ करून म्हणलें, बरयलोलें आसा, तुज्या सर्वेस्परा देवाक तूं नमस्कार करतलोय आनी ताकाच तूं भोजतलोय. मागीर देंवचारान ताका जेरुसलेम व्हेलो आनी देव मंदिराच्या कळसार उबो करून ताका म्हणलें, तूं देवाचो पूत जाल्यार हांगा तावन सोकला उडी मार, कित्याक बरयलोलें आसा अशें, तुजो सांबाळ करूंक तो आपल्या दुतांक तुजे विशीं आज्ञा दितलो. आनी आनीक एके सुवातेर, तुजे पांय फातराक आडोळना जावंक ते तुका आपल्या हातांनी उखलून दवरतले. पूण परतीपाळ करून जेजून म्हणलें, म्हणलोलें आसा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करूं नये. आनी सगल्या बासांनी ताका नाडल्या उपरांत देंवचार नेमलोलो वेळ पावसोर ताचेर सरशिल्लो कोड सोरून गेलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. मोगाच्या भाव भयणीनो, एका रस्त्याचे देगेक दिसा दिसपोटी दोग भिकारी आसताले. तांचे मदलो एकलो कुड्डो, ताका दोनूय दोळ्यांनी दिसनासलें, आनी दुसरो तोंटो, ताका दोनूय पांय नाशिल्ल्यान ताच्यान चलूंक नजवासलें. आनी दर दिसाकूय कोण तरी एक बऱ्या मोनाचो मनीस हे दोगूय भिकाऱ्यांक ह्या जाग्यार हाडून सोडटालो आनी दीस दारेर पडटोच तांकां परत व्हरून तांच्या ठिकाणार पावयतालो. अशेंच एका दिसा ते भिकेक बशिल्ले आसतना सांज जायत आयली. दीस दारेर पडलो, पूण ह्या बऱ्या मोनाच्या मनशाचो पत्तोच नासलो. आनी तेन्ना कांय वेळ ह्या दोगूय भिकाऱ्यांचेर आकांत आयलो. आनी अशें येवजीत आसतना कुड्डो आशिल्लो ताणें तोंट्याक अशें म्हळें, पळय, आमकां आज आमच्या ठिकाणार पावोवंक कोणूच ना. आमी अशें करुया, तुका पांय आसात, तुज्यान चलूंक जाता, म्हाका कुड्ड्यान ह्या तोंट्याक अशें म्हळें, तुका दोळे आसात, तुका दिश्टी पडटा, म्हाका दिश्टी पडना, पूण म्हज्यान चलूं येता. आमी अशें करुया,
हांव तुका म्हज्या भुजांचेर व्हरतां आनी तुका दिसती पडटा म्हणसर तूं म्हाका ही वाट दाखय. खंय कोण आसा, उजव्यान वचूंक जाय दाव्यान वचूंक जाय तें म्हाका तूं सुचय. अशें केल्यारूच आमी आमच्या ठिकाणार पावतले. आनीक दिसती पडनासतल्या मनशान खंय ह्या आपल्या तोंट्याक आपल्या भुजांचेर घेतलो आनी तोंट्यान ताका चलत चलत खंयचे दिशेन वचें, खंयची वाट धरची तें दाखोवळ केलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, हे घडणेंत आमी 3 वस्तू पळयता. पयले सुवातेर ह्या दोगांय मनशांनी आपणा भितर आशिल्लें उणेपण ओळखून घेतलें. दुसरे सुवातेर तांणी यात्रा चलोवंक एकामेकाचो सांगात घेतलो. आनी तिसरे सुवातेर एकामेकाचेर बरो वासो येवन ते दोगूय आपल्या ठिकाणार पावले. आयचे समोरमणेचो विशय बरवाश्यान यात्रा चलुया, शिव वर्तमानाची परगोटणारां जावया. हें वरस उत्सवीक वरस आनी ह्या वर्साचो विशय आमी सगळीं जाणां बरवाशाची यात्रेकारां. आनी ह्याच विशयाचेर आदारून आमच्या पाप साहेबान ह्या उत्सवीक वर्सा आनी खास तरेन ह्या प्राचीत काळाक आमकां एक बेस बरो संदेश दिला. आनी ह्या संदेशान ही आमची यात्रा करतना आमी कितें करचें हाचेर ताणें भर घाला. हो ताचो आख्खो संदेश आमी 3 भागांनी आमच्या नियाळाक देवाच्या उतराच्या आदारान आटापूं येता. पयले सुवातेर आमचो पाप साहेब आमकां उलो मारता आमचेच भितर आमी ही यात्रा चलोवंक. जर्नी विदीन आवरसेल्व्स. ह्या संदेशान तो म्हणटा आमी जण एकल्यान आमच्या अंतस्करणाची चवकशी करची. ह्या प्राचीत काळांत आमचे भितर कितें ओगुणी आसा तें जाणून घेवचें आनी सुगुणी तें वोपूंक आमी आमचीं पावलां मारचीं. आयचें पयलें वाचप दुसरे सुमोर्तीच्या पुस्तका वेलें आनी थंयसर इस्रायल पोरजेच्या पुर्वजांची खबर आमकां मेळटा. हे पुर्वज कोनिश्टायेक सांपडलोले तेन्ना, तांच्या जिवितान वायट भितर सरलोलें तेन्ना तीं सर्वेस्परा देवाक उलो मारतात. आनी असले परिस्थितींत सर्वेस्पर देव तांचें रुदन आयकता, तांचें मागणें आयकता आनी तांकां एक सुरक्षीत जिवीत तो फावो करता. आमच्याय जिवितान जेन्ना आमच्यो अडचणी, आमचे ओगूण, आमचे वायट संयो आमी ओळखून घेता, सर्वेस्परा देवाक आमी उलो मारता, तेन्ना सर्वेस्पर देव आमचे मागणें आयकता, आमचें जिवीत बरो वाशान भरता आनी आमकां नवो मार्ग दाखयता. दुसरी वस्त आमचो पाप साहेब आमकां म्हणटा जर्नी विथ अदर्स. आमी दुसऱ्या बरोबर ही यात्रा करची अशें तो आमचे कडेन मागता. आमी उत्सवीक वर्सांत आसा आनी खेरीत भाशेन आमकां एक चीट दिवन कोण परी आमी समाजाचे देगेक आशिल्ल्या बरोबर चलूंक जाय, जांकां भायर आयल्यांत तांकां वेंगोवंक जाय, ताचो आमकां पाप साहेबान उगडास केला. आयचें दुसरें वाचप भाग्योन पावलून रोमकारांक बरयल्ले चिटी वेलें आनी थंयसर ह्या वाचपाच्या शेवटाक भाग्योन पावलू आमकां एकचाराचो संदेश दिवन अशें म्हणटा, आतां तुमचे मदें जुदेव ना, ग्रीक ना,
आमी सगलीं सोम्या सवें एक. आनी ह्या कारणा पासत आमी सगल्यांनी कसलोच भेदभाव करिनासतना यात्रा एकामेका सांगाता ओदी करून जांचो बोरवांचो बिगडला तांच्या संगाता करूंक ह्या प्राचीत काळांत आमकां एक करीत आव्हान. आनी तिसरी वस्त आमचो पाप साहेब आमकां म्हणटा ती म्हळ्यार जर्नी विथ होप. यात्रा करतना आमी बोरवांशान करची. आनी कितें आमकां बोरवांचो दिता काय आमचे यात्रेंत आमी पवित्र संस्कारा मुखार मागणी करतना उगडास केला. स्तोत्र 119 वोळ 105. तुजें उतर म्हज्या पावलांक उजवाड. आनी आयच्या शिव वर्तमानांत आमी पळयता जेजू अरण्यांत ही 40 दिसांची यात्रा सुरू करता. आनी यात्रा चलतना ताळण्यो ताच्या जिवितान येतात. आनी ह्या तिनूय ताळण्यांचेर आदल्या कराराचो पवित्र पुस्तकाचो आदार घेवन जेजू जैत मेळयता. भाव भयणीनो, आमचे भितर ही यात्रा करतना दुसऱ्या सांगाता आमी ही यात्रा चलतना जायत्यो आगोडायो येतल्यो. घडये जायत्यो ताळण्यो आमच्या जिवितान भितर सरतल्यो. देवाच्या उतराचो आदार घेवया. देवाच्या उतराचो आमी उजवाड घेवया. आनी हे भाशेन हें उतर आमचे भितर बोरवांचो अदीक किल्ल लावून आमी दुसऱ्यांकूय बोरवांचो दितलीं मनशां जावंक वावरुया. आज हांगासर आमचे मदें जायत्या तरणाट्यांचो आस्पाव आसा. आनी आमचो आदलो पाप साहेब आतां बायग्योन जुआंव पावल दुसरो एक फावट तरणाट्यां कडेन उलयतना अशें म्हणटालो, माय डियर फ्रेंड्स, इन यू आय सी द होप ऑफ द चर्च. तुमचे सवें हांव पवित्र सवेचो बोरवांचो पळयतां. अपुरबायेच्या तरणाट्यानो, तुमचे सवें आज तुमचें कुटुंब बोरवांचो पळयता. तुमचे सवें आज समाज बोरवांचो पळयता. आनी तुमचे सवें आज पवित्र सभा बोरवांचो पळयता. हें वरोस आमकां उगडास करता. बोरवांचो आमकां फटयना. हें सत तुमच्या कुटुंबांत, तुमच्या समाजांत आनी तुमचे पवित्र सभेंत सदांच जिवें दवरूंक तुमचे प्रयत्न जावं दी. आमचो आस्कारी बागेवन जुजेवास आनी ह्या जाग्या थंय ताचो केरीत संबंद आसा. तोय बी एक यात्रा चल्लो. दुसऱ्यांच्या सांगाता चल्लो. दुसऱ्या धर्माच्या मनशां बरोबर चल्लो. गरजेवंतां बरोबर चल्लो. आनी हे भाशेन आमकां ताणें एक व्हड देख दवरली. आमचे यात्रेंत आमी आमकां आनी दुसऱ्यांक बरो वांचो दिवंक. ताची देख दोळ्या मुखार दवरून ताची विनवणी आमकां मागून ह्या मिसांत आमी कोतकोत्यान वांटो घेवया. सगलीं उबीं रावुया. प्रितीच्या बापां भयणीनो, कोरेस्माचो काळ खेरीत भाशेन आमी आमच्या बावतिस्माचो उगडास करूंक आमकां आमंत्रण करता. आमच्या बावतिस्मा वरवीं जेजूचे पाटलावदार आमी जावन आमची बावडताची यात्रा आमी सुरू केलेली. आयज ह्यो बावतिस्माच्यो बासावण्यो नव्यान करतना आमची यात्रा आमचेच भितर करून आमचें जिवीत नवसरायतल्या. आमची यात्रा एकामेकाच्या सांगातान आमी चलतल्या. आनी आमची यात्रा करतना देवाच्या उतराचो उजवाड आमी सोदतल्या म्हूण ह्यो बासावण्यो करतना देवाक आमी पास दिवया. बापां भयणीनो, देवाची स्वतंत्र भुरगीं कशीं जियोवचे खातीर तुमी
पातकाक पाठ करतात. होय हांव पाठ करतां. पातकाची गुलामां तुमी जायना जावच्याक खोटेपणाच्या फुसलावण्यांक तुमी पाठ करतात. होय हांव पाठ करतां. सोयतानांक पातकाच्या बापायक तुमी पाठ करतात. होय हांव पाठ करतां. सोर पोदवेदार देवा बापाक स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या रोचणाराक तुमी सोत मानतात. होय हांव सोत मानतां. जेसू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आंकवार मारयेंतावन जल्मलो. ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवंत जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सोमयाक तुमी सोत मानतात. होय हांव सोत मानतां. बापा आनी पुता थान उपजल्ल्या आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्र आत्म्यांक तुमी सोत मानतात. होय हांव सोत मानतां. कातोलीक पवित्र सोबेक भोगतांचो एकतार पातकांचें बोगसणें कुडीचें पुनर्जिवंतपण आनी सासणांचें जिवीत तुमी सोत मानतात. होय हांव सोत मानतां. ओ आमचो भावार्थ, होच आख्खे पवित्र सोबेचो भावार्थ. तो उचारूंक आनी ताचे प्रमाणें जियोंक आमकां ओडवीक आनी अभिमान भोगता आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. भावां भयणीनो, आतांच उसारलेल्या भावार्थाच्या उजवाडान आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिविताचीं पावलां मारून बोरवांशाचो पोरजोळ आमी फांकोयतल्या आनी शुभ वर्तमानांची परगोटणारां कशीं आमी जियेतल्या जाल्यार देवाच्या आदाराची आमकां चड गरज. तर ह्या वेळार आमची थोडी मागणी खालतीकायेन आनी विस्वासान बाबा मुखार आमी दवरुया. आपल्याच व्हडपणाचेर पातयेवन आनी पातकी चाली वरवीं देवाची ओत्मीक गिरेजकाय नाकारून आनी पवित्र सभा आनी तिचे शिकोवणेक पोरो घालून पयस गेल्ल्या भावा भयणांक देवाची काकलूत बोगसणें आनी कुरपा उक्ती करूंक आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांक बापाचो उजवाड मागुया. आमचो पाप साहेब फ्रांसीस पिडेक लागून हॉस्पिटलांत कोश्टवता. हे ताचे पिडेंत देवाचो आदार, बोल आनी पेकोवणी ताका मेळूंक आनी ताची बिगडलेली भलायकी नवसरूंक आनी बरी भलायकी फावो जावंक देवा लागीं मागुया. राजकीय मोलार आनी राजकारणीक फुडाऱ्यांनी आपली पदवी देवा थान आयल्या म्हूण वळखूंक मनशाचे सेवेक आपली सत्य वापरूंक बरें मन तांकां मागतना आमचे मदें गंभीर मुद्दे देखीक डबल ट्रॅकिंग, म्हादय न्हंय, कोलसो, भुटानी प्रोजेक्ट्स ह्या असल्या वायटांचेर निशेध मारूंक आनी लोकांचे उदरगती खातीर वावरूंक बापाचे बोल मागुया. ह्या प्राचीत कालांत आमची यात्रा बोरवाशाची जावंक आमकां वाटेर मेळटल्या कसल्याय आव्हानांक मागण्यांन आनी भावार्थान फुडो करून चोयतीवंत जावंक आनी अशें मेळ्ळोलें जैत दुसऱ्यांकूय परगोटूंक आमकां बापाची कृपा मागुया.
जायतीं आमची भावां भयणां वेगवेगळ्या मारिकार पिडेक लागून कोश्टावतात. आपल्या कोश्टांचो भार देवाच्या हातान घालून बरो आशान देवाची पेकोवणी तांकां मेळूंक आनी आमी हांगा हाजीर आसलोल्यांक देवाची उपोट बरेपणां फावो जावंक बापाचो आदार मागुया. भोव दोयाळ बापा, आमची थोडी मागणी आमी तुजे मुखार उचारून दवरल्यान साहित्य आमकां जोण एकल्याक मागचें आसा. आमच्या काळजांनी आसलेले सगळे आवंडे, सगळे हुस्के, सगळ्यो गरजो आमी ओगेपणान तुजे मुखार दवरता. विस्वासान केलेल्या ह्या आमच्या प्रार्थनांचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी जाल्यार बापा तुज्या बोलेपणान ती आमकां फावो कर. हे आमी मागतांव त्याच तुज्या पुनर्जिवन जाल्ल्या पुता वरवीं.
मोशा बाबा भयणीनो हे मोशें आनी तुमचें बलिदान आमच्या सुर्गींच्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे भविष्य सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सोर पोदवेदार आनी भोव काकलुतसार देवा, बोलिश्ट बावल्यान ओजापां विस्मितां करून तुजे पोरशेक तुवें इजिप्तांतली दोयेन सोडयली आनी दूद आनी मोव व्हांवतल्या देसान तिका पावयली. तुज्या दोयाळ मोगाच्या उदीक व्हडा ओजापान तुवें आमकां पातकांतलीं सोडयलीं आनी तुजें देवीक जिवीत आनी मोग व्हांवतल्या देसान पावयलीं. हे तुजे उपकार आठोवन आमचीं दानां तुजे मुखार आमी हाडटांव आनी तुजें संपूर्ण वंदन करूंक तीं तुका भेटयतांव. बोलेपणान तीं तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. 40 दीस कुडीची भूक आनी तान बागोयनासतना ताणें आमची 40 दिसांची भोगती आपल्या उपासान पवित्र केली आनी पुर्विल्या सोरपाचे सगळे फास काडून उडोवन खोटेपणाचें आमटें पयस करूंक आमकां शिकयलें. अशें पास्कांचो गूट फावो त्या मनान समोरमून ह्याच पास्कान आनंदान आमी सासणांक वांटो घेवंक पावतल्यांव. देखून देवदूतां आनी भक्तां बरोबर तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतांव. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणांची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें.
हे म्हज्या उगडासा कोरात. गायन करून आमच्या भावार्थाचो गूट पोरगोटुया. बापा, जेसूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवंतपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमियांव आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवोत्सव धरून मेल्यांत ती आमच्या बाबा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. किरीत भशेन हांगा जमलेल्या सगल्या आमच्या भावा भयणीचेर, याज्ञीक भावांचेर सगल्यांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. थोड्या लागीं जावंक नात मागणी बरोवन धाडल्यान पिडेंतली सगल्यांक तांकां बरी कर म्हूण मागता. आंकवार मरे देवाचे माई सांगाती बेगीन तुजे तिच्या पोती बेगीन धर्म दुदां बेगीन तुजे वास आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बराबर ससनाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास Jesu orvi, त्यास Jesu sangata, त्यास Jesu thai, पवित्रात्म्यांच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सोरवोंडोनानी वैभव तुका, सासनांच्या सासनां. मोठ्या बाबा भयणीनो, जेसून आमकां शिकयलेलें देवाच्या भुरग्यांचे प्रार्थन म्हणून आमच्या सोर्गींच्या बापाक उलो मारतना आमी सदांच ताचेर भावार्थ दवरतल्यो आनी भावार्थाची वाट चलून आमच्या जिवितांतल्यान बोरवाशाची यात्रेकारां जातल्यो म्हूण बरोबर बापाक भास दिवया. आमच्या बापा सोर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां दाळणेन पडूंक दिवं नाका,
पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्वेस्पोरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासपुटकी पोतवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संसाराचे पाप कातले आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संसाराचे पाप कातले आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना, तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. सोर पोदवेदार आनी सासनांच्या देवा, जेजू आमचो सोरवोंडार आनी इस्वोर म्हूण काळजांतान सोत मानून आमी ओंटांनी उचाल्ला. ताच्या कोश्टां मोरना आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं आमकां गुलामपणांतलीं सुटोवन तूं बोगसणें आनी सासणीक जिवीत दिताय म्हूण बावार्द धरून वेगवेगळ्या दोंद्या बेसांची आनी वेगवेगळे स्थिती गोतीची जावनूय एका मनान आनी काळजान ह्या सोडवणेच्या जेवणान आमी वांटो घेतला. ताचे वरवीं हो पिराजीत काळ सुफोळ करूंक आमच्या सोरवोंडाराच्या सुबाम देण्यांनी आमा सोमेस्तांक बोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सोर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तोकल्यो बागोवया. काकळुत्सार बापान आपल्या एकल्याच पुताच्या कोश्टां मोरणान तुमकां मायेमोगाची देख दिल्या. देवाची आनी एकामेकाची सेवा चाकरी करून सुबामपणी ताचो आशिर्वाद तुमी जोडूंक पावूं. आपणाचेर मरण घेवन जेजून तुमकां सासणांच्या मोरणांतलीं सोडयलीं. आतां तो मोर जिवीत तुमकां फावो करूं. जेजू आमच्या मोगान सारको खालतो जालो. ताच्या खालतेपणाची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवंतपणान तुमकां वांटो मेळूं. आनी सोर पोदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबे सदांकाल आसूं. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.